सोडवून घरा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेसू क्रिस्ता पुण्यारूपार्ली पुनश्च नमो नमो सोडवून घरा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेसू क्रिस्ता पुण्यारूपार्ली पुनश्च नमो नमो सोडवून घरा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा सर्गीचो देव तो आमकां मेळोवंक सर्गीचो देव तो आमकां मेळोवंक लागला लिपोवन लिपोवन तुवें उण्याचें रूप घेतला लिपोवन लिपोवन तुवें उण्याचें रूप घेतला उण्या वयनार येवन तूं आमचें काण जाता उण्या वयनार येवन तूं आमचें काण जाता आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता नमो नमो जेसू क्रिस्ता पुण्यारूपार्ली पुनश्च नमो नमो सोडवून घरा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा जिणेचें सूख तुका सांगूंक आयला जिणेचें सूख तुका सांगूंक आयला तोंड मुसवून आशीव हांगा रावल्या तुजें तोंड मुसवून आशीव हांगा रावल्या जेजूये आमकां मेळोवंक तूं ये जेजूये आमकां मेळोवंक तूं ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये नमो नमो जेसू क्रिस्ता नमो नमो जेसू क्रिस्ता पुण्यारूपार्ली पुनश्च नमो नमो सोडवून घरा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा लागीं सरताव सौम्या सताव तुजी गोडसाण लागीं सरताव सौम्या सताव तुजी गोडसाण तुजे संगी रावण विस्तारताव जिणे गोडसाण तुजे संगी रावण विस्तारताव जिणे गोडसाण संतोष सताव आमी घेवन तुजें दर्शन संतोष
तुझ्या पवी स्पर्श साक्षी तुका आम्ही साक्षी तुका आम्ही तुझ्या पवी स्पर्श नमो नमो जिसू ख्रिस्त नमो नमो जिसू ख्रिस्त उंड्या रूपार तो लिपोन आसच्या उंड्या रूपार लिपोन आसच्या नमो नमो सुरवकरा Sakramenta tam karakja Sakramenta tam karakja Sakramenta tam karakja एक घड़ी पर मौन रविया Sakramenta दस्ते समय का दिबी गालने नमान करिया Oggi samianam kampa wakela sa Kristo या संदर्भार आमकां देवाचें उतर आमी आतां सर्वेनी हाडूंक येता हाच्या उपरांत हांगासर समर्पण तशेंच पेकोवणी हिलिंगाचें सेक्शन आसतलें देखून सुरवेर एक घडी भर आमी मावून रावया आनी सम्याक आराधन करया आनी सम्याक वंदया आनी सांगता म्हणया आराधन तुका सम्याची सु आराधन तुका सम्याची सु आराधन तुका सम्याची सु ह्या पवित्र साक्रामेंतान आमचे समोर असलेल्या भोवमंगळाची सु आराधन तुका सम्याची सु तुजी सेवा करूंक आमकां उर्बेस्त करच्याची सु आराधन तुका सम्याची सु क्रिस्ताच्या सेवेंत वांटो घेवंक आमकां आदार दिवच्या जेसू आराधन तुका सम्याची सु कृपेचो पावस आमचेर ह्या वर्सा वतल्याची सु आराधन तुका सम्याची तुज्या शिसांत या तुज्या साखरांत धायल जाल्ल्या भोवमंगळाची सु आराधन तुका सम्याची तुजो सु संदेश परगटूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर सम्याची सु आराधन तुका सम्याची सु शाश्वत शांती समाधान आमच्या जिवितांत पेटोवंक आदार दिवच्या मोगळाची सु आराधन तुका सम्याची सु सम्याक आराधन करया ताचे उतर आमी नियाळू हेच्या पयले पवित्र आत्म्याची ससाय मागया ए देवण ये पवित्र आत्म्या भर तुज्या धेन्यांनी भर तुज्या कृपेन भर तुज्या सताच्या उत्सवान भर तुज्या स्पिरितान भर आमची सगळी खोड विश्वे भर आमकां संपूर्ण थरान तुवें स्मरण ती उतरां खोटे सर तुमी तुमच्या भुरग्यां बाळांक बरें दिवं सनात कित्या वरच्या मापान पवित्र आत्मो दिवं सोना गाय चिसून बापा विशीं मेळ्ळें उतरां तस्सो बापू देवाची उतर आमी नियाळूंक वयताना आमकां पवित्र आत्म्याक खंडीसान पाठयता त्या पवित्र आत्म्याक लागून लालयेन आमी मागया सम्याचें उतर भक्तीपणान घेवंक आमकां एक घडी भर मौनपणान तयार करया हेब्रेवाच्या पत्रांत मेळण्याची उतरां दोन तरेचे तलवारी परी न्हय एक धार म्हाका दोन तरेचे तलवारी परी सम्याचें उतर कशी तें चिरूंक या मारूंक कातरूंक शकता त्या उतरा प्रमाणे सम्या आमचें तें म्हजें तें तुये तुजें उतर बळादीक थरान वावर करून तें पवित्र आत्म्या पाठय देखून उबी रावया आनी सम्याचें उतर आमी नियाळूं हेच्या पयलें सम्याच्या उतरांची गुंडाई पसरचें ल्हानशें गीत आमी भक्तीपणी गायन करया सम्या तुजें उतर जिवीत दिता सम्या तुजें उतर जिवीत दिता जिविता वाटोवची उसवाडायता दैर दिता बोल दिता सदां बाळटा जिवीत मोचें सुपोळ कर परत म्हणया सम्या तुजें उतर जिवीत दिता जिविता वाटोवची उसवाडायता दैर दिता बोल दिता सदां बाळटा जिवीत मोचें सुपोळ कर हात मारी आनी म्हणया ओलय सम्या सागर तुझो सलय म्हाका सलय म्हाका सलय सावनासाय आसरो बसो सावनासाय आसरो बसो उलय सम्या उलय
कोलोसकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप 3 अध्याय 18 वाक्यातावन 21 वाक्य. पतिणेनो, तुमच्या पतींक तुमी काळजाया, सोम्या थंय तुमकां तें सहज जाल्लें. पतिनो, तुमच्या पतिणेचो मोग करा आनी तांकां कठीणायेन चलयनाकात. भुरग्यांनो, सरसंगतीनी तुमच्या वडिलांक काळजाया, हें सोम्याक खरेंच मानता. बापायानो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच चिडायनाकात आनी तीं बिजूड जावंक कारण जायनाकात. देवाचें उतार हें. देवाची वडपकार. मोगाचेनो, आमी ध्यान करना सावन कुटुंब जिविता विशयंत फाटल्या 2 मागण्या समतींनी हाचे विशयंत आमी नियाळ केल्लो आनी आयच्या दिसा आमी असो मुंदोरसलो भाग जावन कुटुंब जिविता विशयंत आमी नियाळ करना सावन. आमच्या कुटुंबांनी जेजू जल्मोंक जाय, आमच्या कुटुंबांनी जेजू आसोंक जाय. कित्याक म्हणलें एक सवाल. आजकाल आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमी पळयता, न्हवरो व्हंकलेक सांगता आनी व्हंकल न्हवऱ्याक सांगता, म्हाका म्हणी हें पुरा सोसूंकूच जायना, म्हाका हें सोसूंक जायना, अशेंत जायचें तशेंत जायचें म्हणून. भुरगीं तशेंत म्हणटात, आवय बापूय तशेंत म्हणटात. हें कशें जाता म्हळ्यार रस्त्यार गाडयो येता आसतना मुखार तावण्यांची गाडी म्हणटा, म्हजे ब्रेक फेल जाला, म्हज्या गाडयेचें क्लच सोमाना, म्हज्या गाडयेचें गियर सोमाना, तूं सायडीक वच म्हणटा. आनी आनेका सायडी तावण्यांची गाडी म्हणटा, म्हज्या गाडयेचें क्लचय सोमाना, गियरय सोमाना, ब्रेकय सोमाना, तूं तशीन वचूं म्हणटा. कशें जाय चिंता. त्या सायडीन येवची गाडी येसोय तसोच तो म्हणटा, ह्या सायडीन येवचो गाडी येसोय तशेंत म्हणटा. गाडी एक्सिडेंट जायनासर रावतात, दोनी डम्मागान एक्सिडेंट जातात. आज आमच्या कुटुंबांनी कितें घडोवन आसा पळया. घोव कितें म्हणटा, बायल कितें म्हणटा, आवय बापूय कितें म्हणटात, भुरगीं कितें म्हणटात. आवय बापूयनी उलयल्या कुडल्या भुरग्यांक सोंसना, भयंकर राग येता, टेन्शन जाता, निराश जातात. भुरग्यांनी केलें सांगलें जाल्यार आवय बापूय म्हणटात, हें बरं कालें तुजें करा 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 करा, ती सुरू करतात. घोवान सांगल्यार बायल सुरू करता, बायल सांगल्यार घोव सुरू करता. आनी आज आमची कुटुंबां अशांतीचो एक बोंदेर जाला. मोगाचेनो, सर्वेस्पराचें उतरा प्रमाणें जर तर हांव आनी तूं जियोंक शकना जाल्यार आमचो जिवीत खंतीचें बेजारायचें आनीक विरारायचें जावन आसता. मुस्तुबोटी हांव आनी तूं खासारे जिविताचें आयाम वा खासारे जिविताचें डायमेन्शन हांव आनी तूं नेणा जाल्यार हर एक खासार कुटुंब जिवीत बांदून हाडचो उद्देश जावन आसता. आजकाल काजारांक कितें जातात म्हळ्यार तो चेडो सुबीत दिसता, तें चेडूं सुबीत दिसता, ताका बरो सांबाळ आसा, बरें काम आसा, त्या देखून आमी काजार जाता. वा ह्या लैंगीक आकर्शणाद्वारे वा घरची वत्ताय करतात, या समाज वत्ताय करता. समाज म्हणटा केदाळा काजार तुजें, केदाळा काजार. आतां हिरा अर्थ नाका, हे काजार जेजें जावन सोडया, कोण एकलो मेळ्ळो जावन सोडया. जर तर हांव आनी तूं काजाराचो महत्व नेणाव जाल्यार, काजाराचें डायमेन्शन, काजाराचें आयम हांव आनी तूं नेणा जाल्यार काजार जिवीत थोडे वर्सां कशें म्हणून येता मुखार, मागीर दुखीचें कोडू जिवन जाता. कालच्या दिसा एकली श्रीवन म्हणटा, आमी इतल्या मोगान आमचें लव मॅरेज जाल्लें सर, पूण आज म्हाका घोव मेळ्ळ्या कडेन मारता, म्हाका धडायता, कितें केल्यार तो आयकना, कांयच म्हाका खावंक जेवंक दिना. आनी ती स्त्री रडोन आसली. ते तिच्या घरा मात्र न्ही, मुस्त जाग्याच्या घरांनी अशेंत आज जावन आसा. मोगाच्यान मुस्त कडेन जावन आसा.
जर तर आम्ही काजाराच्या विशयी नियाळ आटयत असताना न्हवऱ्याचे एक न्हवरोचे जे डायमेन्शन केलें ताजें आयाम कसलें म्हणलें हांवें तुवें जाणा जावंक जाय. जर तर आमी येद्दोळान जावं सुकल्यां जाल्यार आतां सोमां करूंक जाय. कित्याक नवें वर्स प्रारंभ जावच्यार आसा आनी नव्या वर्सांत म्हणी आमची कुटुंबां जिणी बेस्ट ऑफ बेस्ट जावंक जाय. एका न्हवऱ्यान 3 आयाम आसात, ह्या 3 डायमेन्शन्स म्हणटा हांव. पयलें जावन आसा न्हवरो जावन आसा एका कुटुंबाचो आत्मीक वडील. हें मुस्त जाणांक गुतूच ना. ताणें चिंतचें म्हजें कर्तव्य कितें म्हळ्यार घरा जाय पुरतें आण घालचें, बायलेक हांवें बऱ्या तरान पळोवचें, भुरग्यांक बरें जावचें, तें बरें मागणें गिगणें म्हाका नाका बाबा म्हणचें. उडास दवरया मोगाचें न्हू. हर एक दादलो हर एक न्हवरो त्या कुटुंबाचो आत्मीक वडील जावन आसा. इवन हिंदू आमी मनुशास्त्र म्हणटा हांव, ताचे प्रमाणे तो सांगता एक स्त्रियेन दादल्या लागीं लग्न जावचें म्हळ्यार एक न्हंय वचून दर्याक सेरवाता आनी थंयसर ती एक जातात. आनी उद्देश कितें? काजाराचो उद्देश म्हणटा आमचे त्या व्यक्तीचे तो आत्मो साल्वस जावच्या खातीर. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता म्हजो आनी तुजो जिविताचो उद्देश आमी देवा लागीं बरो संबंद दवरूंक आनी हे संवसारांत बरें कुटुंब रचन करूंक. आदाम आनी एवेक रस्ता आसतना सर्वेस्परान सांगलें वाडा आनी सडा संवसार बरा. आनी त्याच प्रमाणे सांगलें मुझे थंय तुमी संबंद बऱ्या रितीन दवरा. खेदाळा आदाम तो एक कुटुंबाचो वडील जावन आत्मीक वडील जावन तो ताका घट्ट रावोंक जावना गी तेच कडेन ते कुटुंब पडलें मोगाचें. कित्याक पडलें? त्या येवेन ते फळ खाता म्हणटा आसतना ताणें आडावंक ना. या येवेन ते फळ ताका दिता आसतना आपणाचो आनी देवाचो संबंद पाड जाता म्हूण चिंतूंक ना. ताणें चिंतलें हांव बायले थंय मोगान जियेता तितलें मात्र चिंतलें. आनी कितें घडलें? खेदाळा वो आदाम सर्वेस्परान रचलेलो व्यक्ती कुटुंबाचो वडील आत्मीक स्पंदनांत तो चलवलो गे सगळें तें कुटुंब पडलें कश्टांत ती सांपडलीं. उडास दवरा मोगाचें न्हू. खेदाळा एका दादल्याक मागण्याचें चिंतप ना, मागण्या विशीं आकर्शण ना. खेदाळा मागणें आनी देवाचें आमी संबंद दवरूंक ना. तें कुटुंब इल्लो तेंपो बऱ्यान आसता तरी तांच्या जिवितांत आसची आशांती, त्या कुटुंबांत आसची आशांती, भायल्यान संपत्ती आसूंक पुरो आशांती इतली आनी तितली न्ही मोगाचें न्हू. विशेश रितीन तें कुटुंब वास्तवीक तरान कुश्टून आसा. त्या देखून पयल्यान पयलें हर एका दादल्यान ह्या पतीन उडास दवरी जाय. आपूण ह्या कुटुंबाचो आत्मीक वडील देखून देवातें संबंद दवरूंक जाय, म्हज्या पतीन देवातें संबंद दवरूंक जाय, म्हज्या भुरग्यांनी देवातें संबंद दवरूंक जाय. आनी हांव सांगता असलें काजार जर तर एक चेडो ह्या विशयी चिंतून जियेता 100% तें कुटुंब शांतेचें, समाधानाचें, समृद्धीचें जावच्यान कितेंच दुबाव ना. दुसरो आयाम ह्या दुसरें डायमेन्शन एका न्हवऱ्याचें जावन आसा आपल्या पत्नीचें मानसीक आनी भावनात्मक गरजांक स्पंदन करून तें तृप्ती करचें. जर तर तुमी ह्या समाजान सारक्या रितीन पळयशे जाल्यार एका स्त्रियेक आसची भावनात्मक बोगणां मुस्तू हांवें सांगचें आसा त्या जरी उमळ्ळ्या बरी ही भावना एका स्त्रियेंत उमळनासतात. त्या स्त्रियेंत मानसीक तरान कांगाल जावन आसतना, मानसीक तरान आशा आकांक्षा आसतना जर तर एक न्हवरो त्या गरजांक स्पंदन करना तो
ताजें सेकंड डायमेन्शन या सेकंड आयामांत तो फेलियर जाता आनी त्या खातीर कुटाम अस्थिर जाता कुटाम अस्थिर जाता मुस्तुमटे आमी पळयता पती ग्रस्त आसता पती सबार तराचे ताजे शेगूण आसात पूण हे आयाम दीस डायमेन्शन जर तर ना जाल्यार म्हणजे आपल्या पोतेणेचे कितें भावना आसात कितें मानसीक चिंता आसा ताका स्पंदन आपूण करना जाल्यार थंयसर अशांती असमाधान उब जाता त्या देखून उडास दर्या हर एका न्हवऱ्याक दुसरें आयाम या डायमेन्शन जावन आसा आपल्या पोतेणेचे तिका तिच्या भावनांक तिच्या काळजाच्या आनी मोतीच्या बोगणांक स्पंदन करून तृप्ती करूंक पळोवचें आनी थवळ ती स्त्री समाधानेन आसता तिसरें डायमेन्शन या तिसरें ताजें आयाम जावन आसा न्हवऱ्याची जबाबदारी ताका जबाबदारी या बापोयपण म्हण आमी म्हणटा बापोय म्हळ्यार भुरगीं जाल्ल्या वेळार मात्र बापोय न्ही बापोयपण म्हळ्यार एक प्रोवायडर म्हळ्यार दिवपी एक रक्षक आनी एक जबाबदारी घेवचो व्यक्ती ताका आमी बापोय म्हणटा अब्बा फादर आमी देवाक म्हणटा कित्याक देव आमकां रक्षक करता देव आमकां सक्कडी दिता त्या देखून अब्बा बापा म्हूण ताका आमी उलो मारता आनी हे बापायपण या आमी सांगचें जबाबदारीपण जर तर त्या न्हवऱ्या कडेन ना जाल्यार तें कुटाम अस्थिर जाता कुटाम अस्थिर जाता आनी मुस्तुबोटी थंयसर पोतेणेक भद्रते केदळा नांगी त्या पोतेणेक केदळा रक्षण म्हणून भोगनांगी ह्या पोतेणेक आपणाक जाय आसचें खाण जेवण आपणाक जाय आसच्यो गरजो आपलो घोव दिना म्हणटागी थंयसर कुटाम हलता हल्लोला कल्लोला जाता मोगाच्यान त्या देखून 3 आयाम उडास दर्या पयलें आयाम जावन आसा एक बाप एक न्हवरो आमी कितें म्हणटा न्हवरो म्हणटा तो आत्मीक वडील दुसरें आयाम जावन आसा पोतेणेचें मानसीक आनी भावनात्मक तांचें तृप्ती गरजांक पावून तांकां तृप्ती दिवचें आनी तिसरें जावन आसा जबाबदारी खाण जेवणां दिवचें तांकां घर रावोंक करचें या तांकां कितें गरज आसा दिवन रक्षण करचें त्या खातीर आमी पयलीं पुरो पळयतले हांव मिलिटरीक आनी कोणें वचूंक झुजाक कोणें वचूंक दादल्यांक मात्र कित्याक दादल्यांक मात्र कित्याक म्हळ्यार स्त्रियांक ती अबल तांकां तें जायना त्या देखून दादल्यांनी मात्र मिलिटरीक वचूंक आसलें ते 3 शेगूण ह्या 3 डायमेन्शन एका पोती थंय आसूंक जाय अनेक भशेन स्त्रिये थंय कितें आसूंक जाय पळय पुस्तक म्हणटा पोतेणेक आपल्या पोती थंय मिसांव आसा तिजें पयिल्लें मिसांव कोणा थंय आपल्या पोती थंय तिका मिसांव आसा आनी तें मिसांव जावन आसा आपल्या पोती थंय आसचें रायपण कितें आपल्या पोती थंय रायपण आसा तें भायर हाडोवचें आसलें हर एका दादल्याक एक रायपण आसा पूण आज कितें जाता म्हळ्यार आमी आमच्या चिंतपांनी कशें आसा म्हळ्यार ताका नेगार करचें ताका इन्सल्ट करचें ताका एक आडलेवरी करचें आनी तें रायपण वचून गुलामपण देंवन आसा आनी त्या खातीर मोगाच्यान कुटुंबांत आमी चिंतूंक पुरो अपरायण मेळ्ळां तें मेळ्ळां हें मेळ्ळां म्हणून पूण त्या कुटुंबांनी समाधान म्हणलें आसना ह्या कुटुंबाक देवाचें बेसांव विशेश रितीन कितें जायचें आसलें देवाक मानवचें आसलें जाता आसना हर एका कुटुंबांत जर तर एका स्त्रीयेन आपल्या न्हवऱ्याचें असलें रायपण वळखून घेवन तें रायपण भायर हाडूंक ती प्रयत्न करून तें सक्सेस जाय जाल्यार त्या स्त्रियेक कितें गरज आसा हर एकी तो दादलो दिवंक शकता पूण मुस्तुबोटी ह्या विशयांत आमी निग्लेक्ट या काले म्हणटा निर्लक्ष दाखोवन आसा आनी त्या खातीर आमचे मुस्त कुटुंबांनी आजुनी एका तराचें भिरांत एका तराचें असमाधान आमी पळोवंक शकता दुसरें आयाम जावन आसा एका स्त्रियेचें ती एक स्त्री कुटाम बांदपी जावंक जाय कुटाम बांदपी म्हळ्यार एक आवयपण तिजें तें आसा जें म्हळ्यार सॅक्रिफीस
कसले सॅक्रिफायस तिजे थंय सबार रितीनी ती एक कोट्या कुटुंबांत हाडूंक पळयता, अभिवृद्धी हाडूंक पळयता, एक समाधान ह्या जबाबदारी ती घेता. आनी ह्या वरवीं एक कुटुंब बांदूंक एक स्त्री ह्या पोतयेन आपली मेटांक काडना जाल्यार तें कुटुंब फसाळटा. आज आमी पळयता पोतयेन सबार संगतींनी बिजी आसता, सबार संगतींनी आपल्या विविध रिती खातीर ताणें बिजी आसतात, पूण आवयपण सॅक्रिफायसाचें काम करच्यांत मस्त उणें जालां. हर एकलें हांव म्हजी सोबाय, म्हजे पयशे, म्हजें स्थानमान ह्या विशयान आमी गमान दिता. आनी त्या खातीर आमची भुरगीं आज एक जबाबदारच्या हातीर जावंक नात. खंयसर गी तांकां जाय आसचें एटेन्शन तांकां मेळना आनी त्या खातीर ती कश्टन आसात मोगाच्यान. आनी असले कश्टल्ले भुरगे व्हड जातात आनी ते परत्यान काजार जातात, तांकांय करेक्ट कोत्ता आसना आनी एका रितीर येतात आनी अशें कुटुंबांनी मस्तू शांती समाधान एकदम पाड जावन सोंसून आसा. तिसरें एका पोतयेचें आयाम जावन आसा ती एक देवाचे हातेर जावन आसात. कसले हातेर? मागणें करून, उपास करून, कुटुंबां आनी देवा मदें संपर्क दवरचें आसलें आनी कुटुंब बांदून हाडचें, विनवणेचें मागणें करचें आसलें. आपल्या भुरग्यांक, आपल्या घोवाक मागण्यांत प्रेरण दिवचें आसलें. एक स्त्री आसल्यार त्या ती कुटुंब परजळटा मोगाच्यान. हे 3 आयाम म्हणजे हर एका स्त्रियेक तिजें तें न्हवऱ्या तें अशें रायपण लिपलेलें तें भायर हाडचें आसलें. दुसरें कुटुंब बांदपय तसलें आयाम आनी तिसरें देवाचें हातेर जावचें आयाम. जर तर ना तर मस्तू कुटुंबांत अल्लोल कल्लोल जाता. भायल्यान सुबी दिसतात पूण भितर अशांती असमाधान आसा. आतां सवाल उपजाता कितें म्हळ्यार हें पुरो कोणाक जाय सायबा? असली पुरो जबाबदारी कोणाक जायत? आमकां हें पुरो सांगलें न्ही, आतांच्या समाजान हें पुरो जावचें वेचें न्ही. सांगतात सांगोंक सांगेत पूण प्रॅक्टिकल आसा की म्हणटात. पयत पुस्तकांत म्हाका जिजूचें उतार मस्तो बरें जावचें कशें म्हळ्यार ह्या संगतीन चिंता पाडयत आसतना 6 लोकाच्या 14 अध्यायान 28 जावन 30 वाक्यांत स्वामी जेजू सांगता, तुमचे पैकी कोणी एकलो एक बुरूस बांदूंक अपेक्षिता जाल्यार तें आखेर करूंक आपणा लागीं आस्पाद आसा की ना हें समजोवंक पयलेंच बसून गरज आशिल्ल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही. ना तर बुन्याद घाल्या उपरांत काम आखेर करूंक ताका थांक ना जाय जाल्यार पळयतले सक्कट ताका केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें पूण आखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटाले. स्वामी जेजू थंयसर एक म्हणटा एक बुरूस बांदच्या विशयान. बुरूस म्हळ्यार टावर म्हणटा. टावर बांदूंक फावंडेशन घालतात, त्या वयर असो जेवण तो आशेता अर्द्यार ताका शतिना. खासारी जिवीत तसलेंत एक तरणाटो आनी एक तरणाटी चली. खासार म्हणलें एक कुटुंबा जिविताक फावंडेशन घालतात, ताणीं थंयसर बुन्याद घालतात पूण मुखार सून वचूंक तांकां जायना. कित्याक जायना? तसलो सॅक्रिफायस करूंक तांच्या कडल्यान असाध्य. चली सांगता म्हाका म्हणी दादल्याक विधेय जावन जेवंक जायना, म्हजे घरां म्हणे जावचें ना. चेडो म्हणटा म्हाका म्हणे अशें सगळो तितलें मोग करूंक तांच्या फाटल्यान ताजें भोगणां म्हणून ताज्या फाटल्यान रावंक म्हाका जायना, म्हजे घरां जावचें ना बा म्हणटात. आनी ह्या खातीर आमचें बुरूस बांदूंक कितें टावर आमी बांदता, बुरूस बांदता, वयर वचचें म्हणून काजार जाता आनी बुरूस बांदिल्लें तें अर्द्यारच रावता. कित्याक रावता? कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या विशयान आलोचनच काणूंक ना. एक ड्रायव्हींग आमी पळयता, एका ड्रायव्हींग क्लासीक मस्त ट्रेनिंग दिवन ताजे उपरांत ड्रायव्हींग लायसन्स दिवचें, नाल्यार कितें जाता एक्सिडेंट जाता म्हणून. खासदार जावन कोण आता तांकां ट्रेनिंग दिता? कोणूय दिना. 2 दिसांचे एक दोतोर नासता, भारी कश्टान एक अटेंड जातात. काल्याक ती एका दिसाची केल्या पुरो म्हणटा. थोडी कांय म्हण अशें सर्टिफिकेट दिवंक जाता की फादर कितें म्हूण ट्राय करतात. कित्याक आमकां कोणाय की ट्रेनिंग नाका. पवित्र पुस्तक म्हणटा जर तर
एक सोलो साल्याचे डायमेन्शन तो नेणांतर एक सली एका सलयेचे डायमेन्शन नेणांतर असले सोलो आनी सली लग्ना वेसान एकवटल्या वेळार तांचें काजारी जिवीत यशस्वी जावंक साध्य ना या यशस्वी जावंक कांयच करूंक साध्य ना. त्या देखून पळयत पुस्तक म्हणटा एक कुटाम बांदून हाडूंक कितें जाय सई. एक कुटाम बांदून हाडी जाल्यार म्हणण्यो 24 दे 3 आनी 4 वाक्य म्हणटा जाण वया वरवीं घर बांदतात समजणे वरवीं तें थीर जाता गिन्याना वरवीं तिची कुडा जिन्साच्या मोलादीक आनी सोबीत वस्तूंनी भरल्यान. कशें कुटाम बांदून येता मोगाचें न्हू. कुटाम बांदून येवचें जाणवाया वरवीं कुटाम बांदून हाडटात समजणे वरवीं तें थीर जाता आनी गिन्याना वरवीं तिची कुडा मोलादीक वस्तूंनी भरतात. आतां आमी विचारचें जाणवाई म्हळ्यार कितें समजणी म्हळ्यार कितें. पयत पुस्तक आमी पळयलें जाल्यार एक बऱ्या रितीर कीर्तन 127 पयलें जावं वाक्य जावन बारीक अर्थभरीत मोगाचें न्हू पयत पुस्तक म्हणटा. ते म्हणटा जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदतल्याचो वावर व्यर्थ. खंयचें घर हांवां तूं बांदून आसा मोगाचें. सर्वेस्पर कुटुंबा जिवीत बांदिना जाय जाल्यार हांवें आनी तुवें पतीन आनी पत्नीन करचो वावर व्यर्थ. आज मुस्तो पती मुस्तो पत्न्यो जाय तितले वावर करतात. कुटाम बांदून हाडच्या खातीर एका सकाळीं जावं रातीक पर्यंत गळटात कितें पुरा टाकटीस करतात पूण कुटुंबा जिवीत बांदून येना. कुटुंबा जिवीत बांदून येना. मस्त बेरमोत प्रयत्न करतात मस्त ताणें कितें करनातलीं कामां नात बरें कुटुंबा जिवीत जियेचें म्हणून पूण कांयच सक्सेसफूल जायना मोगाचें न्हू. नेक्स्ट पार्ट म्हणटा जर सर्वेस्पर शहर राखना पहारेकाराचो पहारो व्यर्थ. आतां हें खंयसर कोणाचें आमचें शहर कोण म्हजें आनी तुजें शहर कोण. एका कुटुंबा जिवितांत म्हजें शहर म्हजी पतीण पतिणेचें शहर हांव जावन आसा. या म्हाका आनी पतिणेक आमकां भुरगीं आसा जाल्यार भुरगीं आमचें शहर. आज मोगाचें न्हू आमचें शहर राखूंक म्हणजे पतीक रक्षे खातीर पतिणेक रक्षे खातीर कितले जाण कितें पुरा करतात. ताचेर विचारतात हाचेर विचारतात तूं खंय गेल्लोय खंय गेल्लें हजार एन्क्वायरी करतात. ताणें कितें तुका पळयलें तुवें कितें ताका पळयलें सवालां करतात. राखोवंक भारी प्रयत्न करतात पूण सोलो जर तर आनी एकल्याडे जाल्यार तो वचून येता. कांय करूंक जायना. कितलीं सवालां विचारल्यार चलयेक कितलीं सवालां विचारल्यार कांय करचें बरी ना. कित्याक सर्वेस्परान जर तर तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक राखना तर तुवें कितलें थाटापाटा केल्यार कांय प्रयोजन ना. पिये नाका सिगरेट नाका कितलो गलाटो केल्यार तुवें कितलेय प्रयत्न केल्यार तुज्या घोवाक पिये नातल्या बरी तुज्या बायलेक पिये नातल्या बरी तुका करूंक असाध्य मोगाचें न्हू. खेदाळा सर्वेस्पर तो राखता तवळ मात्र म्हजो घोव म्हजी बायल पिये नातल्या बरी फाट सवयेक पण नातल्या बरी सर्वेस्परान राखोवंक जाता. खंयच्याच दुसऱ्या सक्तीन आमच्या घोवाक आमच्या बायलेक राखोवंक असाध्य मोगाचें. कितले प्रयत्न करा कितले हांव जाल्यार बायलेन जाल्यार म्हाका पिडा येवन वचो म्हणून बऱ्यांतलीं बरां खाणां दियेत पूण हांवें जर तर एका पार्काक येता जाल्यार थंयसर बरी एक झाडार साबली जाल्यार हें आतां हें आसा कोरोनाने बरो आसा कोण एक बरी शिंक काडली जाल्यार गेलें टक्का घालता. ताणें कितले कितले प्रयत्न केल्यार पिडा येनातल्या बरी म्हाका राखोवंक जायना. त्या देखून उडास दवरया म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्यांक म्हणजे आमच्या शहरांक राखोवंक आमचे करना साध्य ना. सर्वेस्परा करना मात्र तें साध्य आसा. दुसरें वाक्य म्हणटा सकाळीं फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुमी न्हिदोंक वयशात घाम पिळून दिसपडतो ग्रास सोडशात तरी सगळें व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर न्हिदेन तें दिता. आमच्या कुटुंबान आमी पळया आमी कितलें गळटा न्ही गी घोवी गळटा बायली गळटा
भुरगीं गळटात, सकाळीं जावं सांजेर गळटात, कसले बरो ट्रिक्स करतात, तरी पूण पांयांक ओडल्यार माथ्याक ओडल्यार पांयांक येना, खंय केल्यार कितें केल्यार पावना. कित्याक मोगाचें न्हू. पळयत पुस्तक म्हणटा सकाळीं फुडें तुमी उठशात आनी वेळ करून तुमी न्हिदोंक बसशात जाल्यार तितलें घडल्यार न्हिदोन आल्ल्या मनशाक दिता. न्हिदोन आल्ल्या मनशाक कशें दिवचें, हें भारी विशेश. सकाळीं जावं सांजेर गळयल्ल्याक दिना खंय, न्हिदल्या मनशाक दिवं जाता खंय. हें काल बरयलां म्हणून कात कोण जाणवाय नातलें, हें काल बरयलां म्हणून कात. सवाल न्हीद म्हळ्यार कितें? न्हीद म्हळ्यार कितें? न्हीद म्हळ्यार म्हाका गुत्तू नासतना आसचें. न्हीद म्हळ्यार हांव न्हिदेंत नासता काल येता म्हाका गुत्तू ना. पळयत पुस्तक म्हणटा तुवें गुत्त आसून जाय तितले प्रयत्न करचे व्यर्थ. जर तर तूं देवाक मोग आसो जाल्यार तुका गुत्तू नासले पर्यंत देव तुका उंचल्या बोंडा पळयता. कशें? एक उदाहरण चिंत्या. म्हज्या घोव बायलां भारी गळटात भुरग्याक एक डॉक्टर करीचे म्हणून. पूण त्या चेड्याक आपलें ह्या चेडवाक कितें केल्यार मार्क्स बरें मेळना. बिरमो ताणें गळयल्लें पुरा सिटीक डोनेशन दिवन, कोरोडांनी डोनेशन दिवन मेडिकल कॉलेजीक ताका एंट्री करतात. मेडिकल कॉलेजीक एंट्री केल्यार तो भुरगें शिकता म्हूण कांय येना. शिकल्यार पास जाल्यार बरो डॉक्टर जाता म्हणून कांय येना. पूण सर्वेस्पराच्या आशिर्वाद आसल्यार त्या जोड्याच्या भुरग्याक बरे मार्क्स मेळटात. नीट एग्जामान टॉप रँकर जावन बऱ्यांतले बरे कॉलेज मेळटा. उण्या ऑफिसार ताका मेळटा. मात्र न्ही थंय शिकलो तो डॉक्टर हात घालतना हर एक ताचे गूण जाता पिडेस्तांक आनी तो व्हडलो फामाद डॉक्टर जाता. ह्या दादल्यान ह्या स्त्रियेन केल्लें कांय ना. पूण ती देवा ओट्टू आसली. सर्वेस्पर सोत्मो त्या भुरग्यांक बरी बोध. तो भुरगीं पियेनात, ती भुरगीं बरें शिकतात, उंचल्या बोंडाक पावतात आनी ते तांचें कुटुंब वरत्या स्थानार वचून पावता. मोगाचें न्हू. आज हांव आनी तूं कितें करता? हांव आमच्या भुरग्यांक शिकरे पुता शिकरे मिसाक वचनातले उरणे, मागणे ना केल्ले उरणे, खंयसर आराधनाक वचनातले शिकरे पुता शिक म्हणून. शिकलो PhD केल्यार काम ना. हात घालें पुरो फैल रडचें देवा म्हज्या भुरग्याक कितें जालें म्हणून. कितें जालें म्हळ्यार त्या भुरग्यांक हांवें देवबिरान शिकोवना, हांवें देवबिरान तें जिवना. म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वाद खंयसर, म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वाद खंयसर. पूण पळयत पुस्तक म्हणटा जर तर तूं देवातय आसाय जाल्यार, जर तर व्हंकल आनी न्हवरो देवातय आसा जाल्यार तांचीं भुरगीं आशिर्वादी जातलीं. तांकां कितेंय पाड सुवाय येना, तांकां कितेंय वायट जायना. ताणें हात घाल्लें पुराय यशस्वी जाता. भुरगीं घट्ट वयर तांच्या जिवितांत उंचल्या पावंडा पावतात. कित्याक म्हळ्यार आवय बापूय तीं देवातय एकवटान मोगान आसा. त्या देखून हांवें सांगलें एक दादलो जावन आसा कुटुंबांत आत्मीक वडील, एक आवय जावन आसा कुटुंबाक अभिवृद्धी हाडूंक विनवणेचे मागणें करचे एक प्रवादी जावन आसा. खेदाळा हें दोन आसा. तुजें कुटुंबा जिवीत, तुज्या भुरग्यांचें जिवीत, आर्थीक समृद्धी, रक्षण हर एकी आमच्या कुटुंबांक मोगाच्यान मेळटा. आणकी आसा वेळाच्या अभावान म्हाका कंप्लीट करूंक जातच ना. तरी पूण 2 वाक्य वचून हें हांव रावयतां. तिसरें वाक्य म्हणटा भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, खुशीचें फळताचें दान. जशें झुजाराच्या हातान बाण तशें तरणाटपणाचें पूत. ज्या मनशान थंयसरल्यान आपल्या पोत्यान भरल्या तो बगी, शाराच्या दरवाटार आपल्या दुस्मानाडे वाद करतना तो लजेक पडचो ना. आज आमचीं भुरगीं आमकां नालिसाय कारण जाल्यान गी या आमकां गौरवाचें थीक जावन आसात गी म्हणलें सवाल. पवित्र पुस्तक सांगता जर तर देवाचो आशिर्वाद ह्या कुटुंबांत आसा तर ही भुरगीं तुमी कितलीं भुरगीं आसा, एक जाल्यार एक, 2 जाल्यार 2, 6 जाल्यार 6 भुरगीं, हर एक भुरगें तुज्या कुटुंबाक आशिर्वादाचें आनीक तुज्या कुटुंबाक एक
कीर्त हाडचे तसलें जावन आसात. कित्याक तें जावन आसात देवाचें देणें. आज मुस्त जाणां आवय बापाय रडोवन आसात. म्हज्या पुता खातीर हांवें इतलें केलें, म्हज्या दुवे खातीर हांवें इतलें केलें, तरी पूण म्हजे भुरगे आज ड्रग्सार आसात, सोरान आसात, आविधी आसात, मान मर्याद दिनात, गौरव दिनात. कितलें केलें रे, कांयच प्रयोजन ना म्हणटात. खंयसर मोगाचें न्हू, हांव आनी तूं सुकले हांव एकच एक जावन आसा. हांव आनी तूं देवा कडेन देवाचे आशिर्वाद जोडूंक प्रयत्न करनातल्या वरवीं म्हजी आनी तुजी भुरगीं आज खंयसरगी आमी सोदून आसा. खंयसरगी सोदीचें आसलें आमी खंयसरगी आसा मोगाचें न्हू. तर नव्या वर्साक पांय दवरूंक वेच्या वक्ता ह्या वर्सा ह्या घडयेक आमी मोगाचें न्हू मागया आमचें कुटुंब आशिर्वादी जावं दी. पड्डें कितेंय जालां जावंक पुरो. आतां सर्वेस्परा देवलें गे बोगसाणें आमी मागया आनी देवा लागीं सांगया, सर्वेस्परा बोगस म्हाका हांवें म्हजें 3 आयाम, एक न्हवरो जावन एक पतीण जावन म्हजें आयाम हांवें सारके रितीन करूं ना. हांव पत्नीन जर तर ती विधेय जावन जिवंक ना, तर जर तर न्हवऱ्यान आपलो बायलेचो खरो मोग करूं ना, तर आज पाश्चातापाचो वेळ घडी मोगाचो न्हू. ही वेळ घडी जावन आसा पाश्चातापावची आमच्या करण्यां खातीर. आमी जर तर आमच्या आवय बापायक अविधेय जाल्यां जाल्यार पाश्चातापावची, आमच्या भुरग्यांक आमी दंडयलां कश्टयलां जाल्यार पाश्चातापावची. सर्वेस्पराच्या उतराचेर भरवोसो दवरया. एक बरें भव्य एक कुटुंब बांदून हाडूंक सर्वेस्परा लागीं मागया. सर्वेस्पर सोमेन जेजू म्हज्या आनी तुज्या कुटुंबांत येवन जियो आमचें कुटुंब अभिवृद्धीच्या पांवड्यार पावोंक. ह्या वक्ताक 2022 वर्स आमी स्वागत करूंक थोडे माने वता आसतना मागया हें वर्स फळां बरी जावच्या खातीर आनी मुखल्या 4 जमत न्ही मोगाचें न्हू. हें वर्स फळां बरी जावच्या खातीर आमी विशेश मागणें हांगासर आमी चलयतले. हें वर्स म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत मुखलें वर्स एक फळां बरी जावंक जाय, आशिर्वादाचें जावंक जाय, आमच्या कुटुंब आशिर्वाद जावंक जाय, आमच्या वावर आशिर्वाद जावंक जाय, आमी खंयसर वता थंयसर आशिर्वाद जावंक जाय. तर हें वावर आशिर्वाद जावच्या खातीर आमी मागच्या खातीर मुखल्या मागण्या जमातींनी ह्या विशयी नियाळ करना फळां बरें कशें जावचें कशें ह्या विशयेंत आमी जावेत म्हणल्या विशयेन ध्यान करना सर्वेस्पराचे आशिर्वाद आमी मागया. आमीन. Let us surrender the year ahead. Let us give thanks to the Lord. Let us also surrender many of our burdens, maybe sickness, maybe any problems in our lives, maybe certain things which are looking impossible to man. Let us surrender all of our problems and our issues unto the Lord. Let us ask the grace of the Lord mightily to come upon us. May the power of God right now come upon each one of us, cleanse us, purify us, and protect us. May the grace of God come upon us mightily to follow His will, to follow His commandments, to hear His voice, and in every direction and in every turn, may we be prosperous and guided by God's own hand. Let us pray today specifically to receive direction from the Lord in all that we do, that the Lord may direct us, guard us, and protect us to the way we should go according to His will. Lord Jesus, we surrender all our sickness, all our worries which we have carried forward this year. Lord, we surrender it to you. Through your mighty grace and your hand, cleanse us, wash us, and heal us right now. May we be able to experience your divine blessing and touch right now. Let every problem in our families, where there is hatred, may there be peace. May the joy of the Lord become our strength. Cleanse us. Lord Jesus, we surrender unto you. Hallelujah, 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 hallelujah. कभी आम्ही गीत तुमच्या कडे पेज नंबर 15. ಆರಾಧನೆ ಸ್ತುತಿ ಆರಾಧನೆ ಪರಲೋಕ ತಂದೆ
ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸಂಗತ ಆರಾಧನೆ ಸ್ತುತಿ ಆರಾಧನೆ ಪರಲೋಕ ತಂದೆಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುದೇವ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನೇಸು ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನೇಸು ದೇವ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಸ್ತುತಿ ಆರಾಧನೆ ಪರಲೋಕ ತಂದೆಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಸ್ತುತಿ ಆರಾಧನೆ ಪರಲೋಕ ತಂದೆಗೆ ಆರಾಧನೆ ಸೃಷ್ಟಿಯ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪನೇ ಆರಾಧನೆ ಸೃಷ್ಟಿಯ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪನೇ ಆರಾಧನೆ ಕರುಣೆಯ ಕಡಲೆ ಆರಾಧನೆ ಮನುಕುಲ ಪಾಲಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಕರುಣೆಯ ಕಡಲೆ ಆರಾಧನೆ ಮನುಕುಲ ಪಾಲಕನೇ ಆರಾಧನೆ ನರನಾದ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪಾಪಿಯ ರಕ್ಷಕನೇ ಆರಾಧನೆ ನರನಾದ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪಾಪಿಯ ರಕ್ಷಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನೇಸು ದೇವ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನೇಸು ದೇವ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವರ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಸ್ವರ್ಗದ ಶಕ್ತಿಯೇ ಆರಾಧನೆ ದೇವರ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಸ್ವರ್ಗದ ಶಕ್ತಿಯೇ ಆರಾಧನೆ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನೇಸು ದೇವ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನೇಸು ದೇವ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 hallelujah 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 ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿ ಯೇಸುವೇ ರಕ್ಷಕ ಯೇಸುವೇ ಕರುಣಾಮಯ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಪಿತನೇ ನನ್ನ ಸುತನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ hallelujah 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 I see the grace of the Lord touching individuals right now. Some people may experience the touch of the Holy Spirit. The Lord is telling, in the coming days, unless one lives in the Lord and continues to be in the Lord, there will be a lot of difficulties. I see in the coming days, the Lord is showing that the governments will change. The Lord is also blessing the people, and the Lord is telling favor will come upon individuals who are standing for God and with God, and in every turn they will receive the blessing. I see people who are receiving healings through this prayer meeting or any prayer meeting should give thanks to the Lord. The Lord wants them
to testify unto their near and dear ones. The Lord is telling, when you speak about me and when you tell others about me, I will bless you more. The Lord is also showing that the fruits of the Holy Spirit are going to come upon individuals who stand with the Lord and who are willing to accept His calling. The Lord is also telling, in the coming days, there will be a lot of difficulties for the community, and we need to pray, and the Holy Spirit will guide and give wisdom and set free. The Lord is telling, every plan of the enemy will be destroyed by the blood and the wisdom of God. And the Lord is telling, through the Holy Spirit, when one is guided, he will be triumphant in everything. The Lord is showing in our personal problems, the Lord is interested. He is telling few individuals, do not worry, I am there for you. Do not be discouraged, I am with you. The Lord is with us, and He is telling us that we need to draw ourselves closer unto Him, and then we should allow ourselves to experience God and to be loved by God. The Lord is also granting grace upon certain families who have stood with the Lord for many years with the blessing of richness, wealth. I see also a woman who has been praying every day night for a child. The Lord is going to give her a baby boy. The Lord is telling, I will bless you. And the Lord is also going to break many chains in the coming days for those who stand with the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगान भावन आनी बहिणीनो, पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेसू मुखार आमी आसाव. या क्रिसमसाच्या आष्टोवांत आमी आसाव. देव मनीस जाल्लो तो जेसू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार कोरोस आजार आसा. देव मनीस जाल्ल्या ह्या जेसून ह्या संवसाराक येवंक विसरलें एक कुटाम जावन आसा, जुजे आनी मुरयेचें, आनी तें कुटाम पवित्र केलें. आनी तसो जेसू कुटाम पवित्र केल्लो आमच्या मुखार आसा, ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. मोगाल भावन आनी भयणीनो, आमच्या हर एका कुटुंबांत आमच्या सांगात आसा. आमच्या हर एका कुटुंबाचें मस्तक तो जावन आसा. हर एक कुटाम सोलोन वरचें ताणें जावन आसा. हर एका कुटुंबांत ताची कृपा वालतेत आसा. आनी प्रत्येक जावन ह्या वर्सा 2020 एका वर्सा आमच्या संगता तो आसलो. आमचें सगळें जिवीत ताणें सोलोन व्हेलां. हर एक घडी म्हणल्या बरी आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक ताणें राखलां, सांबाळलां, चलयलां. आनी आमच्या कुटुंबांत कितलीं असर्यां, अद्भुतां, विस्मितां केल्यांत. जावंक बरो आमच्या कुटुंबांत कश्ट आसले, जावंक बरो आमच्या कुटुंबांत दूख आसलें, जावंक बरो आमच्या कुटुंबांत बेजाराय समस्या आसले, जावं आमच्या कुटुंबांत पिडा शिडा आसली, पूण हर एका घडये आमच्या बगलेक तो रावला. आमची दुकान ताणें पुसल्यांत, आमकां धैर्य ताणें दिलां. पडलेल्या कडेन धांवन ताणें आमकां उखल्लां. मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्याच जेसू मुखार आमी आसाव. त्याच जेसू मुखार आमी आसाव. नवे वर्साची सुरवात आमी करतना त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवया, ताचो उपकार आमी आठोवया. आमचें कुटाम ताणें पवित्र केल्ल्या खातीर, फाटल्या सगळ्या वर्सां ताणें आमकां राखल्या खातीर, सांबाळल्या खातीर, आशिर्वादांनी भरलेल्या खातीर ताचो उपकार आमी आठोवया. कित्याक आमचें कुटाम एका गर्भांत थावन ह्या संवसाराक आमी येवच्या त्या घडये थावन हो संवसार सांडून मातयेच्या गर्भाक वेता पर्यंत आमचें कुटाम आमच्या सांगात आसा. आमच्या जिविताच्या हर एका घडये, आमच्या सुखा संतोषांत, पिडे शिडेंत आमच्या बगलेक आसचें आमचें कुटाम. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आनी प्रत्येक जावन सांजू हांव पावल दुसरो म्हणटा, कुटाम एक धाकटुली पवीस सभा. कित्याक आमचें कुटाम भावार्थाचें पाळणें जावन आसा. त्या कुटुंबांत आमी भावार्थ घेतलो, ह्या कुटुंबांत आमी भावार्थांत वाडल्ल्या,
ह्या कुटुंबांत आमचो भावार्थ थीर जाल्लो, ह्या कुटुंबांत त्या भावार्थाक आमी साक्ष जावन जियेल्ल्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, आज खंडीत ह्या सोमया मुखार आसतना ह्या सोमयाक आमी अर्घ जाय, ताची ओगळाप आमी गायजय, ताका आमी थँक्यू म्हणा जाय, कित्याक फाटल्या सगळ्या वर्सां तो आमच्या सांगात आसलो, आमचें जिवीत ताणें चलोवन व्हेलां. त्या देखून तो मुरये मायेन देवाची मांडावळ तिका कळी जाल्ल्या वेळार, तिच्या कुटुंबांत देवाचें योजन कितें तिका समजल्ल्या वेळार लुकासो अध्याय 1 वाक्य 46 तावन मुरयेचें स्तुती गायन आमी आयकता. तिणें म्हळें, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोकातय संतोशान उरता, कित्याक आपले किरकोळ चारांदशीचेर ताणें दाळ दिश्ट घाली. देखून या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणपा सारतल्यो, कित्याक सत्यवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. त्या देखून मोगाचें ही उतरां आमची गन घेवया, आमी मुरये सांगाता सांगया त्याच देवाक, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो म्हज्या देवातय संतोशान उरता, कित्याक ह्या किरकोळ मनशाचेर, ह्या किरकोळ साकराचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली आनी म्हज्या जिवितांत ताणें कितलीं विचित्रां अद्भुतां केल्यांत मोगाळ भावां आनी भयणी. थंयसर आमी पळयता जाकार्याच्या किर्तनांत लुकासो अध्याय 1 वाक्य 60 आनी 6 जाकारी म्हणटा, सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शातिवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. एक शातिवंत सेवकाक उब जायल्लो आमचे खातीर, इम्मानुएलाक आमचे खातीर उब जायल्लो आनी त्या मारिफात ह्या संवसारांत धाडुल्लो आमचे सांगात आसचे खातीर. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपिया, आमचे दोनी हात आमच्या उस्क्याचेर एक घडी आमी उदारे दवरया, आमचे काळीज उक्तें करया. उपकारी मनान मुरयेन गायलेल्या बरें आमी काळजान थावन त्या सोमयाक म्हणया, म्हजो आत्मो तुजी सोडवण घाता, म्हजो आत्मो संतोशान उरता, कित्याक फाटल्या सगळ्या वर्सां म्हज्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबांत तुवें विचित्रां केल्याय, अद्भुतां केल्याय, असर्यां केल्याय. म्हजें कुटाम एक दिर्वें जावन म्हाका दिलाय, म्हजें कुटाम म्हजे जिविताची ग्रेस्त गाय, कुटुंबाचे वर्ती ग्रेस्त गाय ह्या संवसारान ना, ती ग्रेस्त गाय तुवें म्हाका दिल्याय. एक दादलो, एक स्त्री, भुरगीं बाळां, आवय बापय, हें सगळें म्हाका तुवें दिलाय, हें म्हजें दिर्वें तुवें म्हाका दिलाय. सोमयाक आमी थँक्यू म्हणया, सोमयाचो उपकार आमी आठोवया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमच्या हर एका कुटुंबा खातीर फाटल्या सगळ्या वर्सां प्रत्येक जावन ही मारेकार पिडा विस्तारलेली, लॉकडावन आसलें, जायते कश्ट संकश्ट आसले, पूण ह्या सगळ्या वेळार म्हाका म्हज्या कुटुंबाक ताणें राखलां, सांबाळलां. म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याची जतन केल्या आनी आमच्या कुटुंबांत कितलीं असर्यां विस्मितां केल्यात. जावंक बरो पिडा आयिल्ली, कश्ट आयिल्ले, समस्या आयिल्ले, पूण त्या वेळार सोडून घडोवंक सोडूना, ताणें आमकां राखलां, आमची जतन केल्या, सांबाळलां, आमच्या जिवितांत असर्यां केल्यात. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी, उपकारी मनाची जावया, उपकारी मनाची जावया. त्या सोमयाक थंय आमच्या काळजान धांवन ताणें केल्ल्या सकड विचित्रां अद्भुतां खातीर तसो उपकार आमी आठोवया, ताका आमी अरदान करया, ताची स्तुती आमी गावया, ताका आमच्या काळजान धांवन एक घडी आमी मौनपणी थँक्यू म्हणया. मोगाचें नांव तसो उपकार आमी आठोवया. कितले ताजे उपकार आठयल्यार पावचे नात, कित्याक आमचें जिवीत, आमच्या कुटुंबाचें जिवीत चलोवन व्हेल्लें आमी न्ही, ताणें तो आसलो. हर एका घडी आमच्या सुखा दुखान, पिडे शिडेन, कश्टा अनवारांनी आमच्या बगलेक तो रावला. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आनी प्रत्येक जावन दादल्या स्त्रिये पदें उणें पडल्या वेळार भरती करूंक, एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेका मानान लेखूंक आनी विश्वासान एकामेका सदांच जियोंक कृपा दिल्ली, आदार दिल्ली, सांगत दिल्लो ताणें आमी न्ही. मोगाचें न्हू, ताका आमी अर्घां दिवया, तसो उपकार आमी आठोवया. त्या सोमयाक काळजान धांवन थँक्यू म्हणया. मोगाचें न्हू, खंडीत हें वरास सोंपतना आमी ताका थँक्यू म्हणचें, अर्घां दिवची,
नव्या वर्साची सुरवात केल्या या वक्ता तसो उपकाराटोसो आमचे हरी एकल्याचे कर्तव्य जावन आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी तेरगून एक घडी मौनपणी खालजान तावन ताका थँक्यू म्हणया आमी अर्गां दिवया तसो उपकार आमी आठवया बाण संको 6 पेज नंबर. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. Hallelujah, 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 hallelujah. येशू राजा. एक घडी आमच्या सांगात आसलो आमचे जिवीत सोलोन वेल्ले आमकां कितें गरज आसा ह्या कुडीक आमच्या दिसपट्या जिविताक खरी एक वदाळसून दिल्लो तो मोगाच्या ना फाटल्या सगळ्या वर्सां तसो उपकार आठवया ताका आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती आमी गावया मोगाच्या न्हू. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. Hallelujah, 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 येशू राजा. मोगाच्या भावानी बहिणी हरी एक आमकां दिवचे आमचे जिवीत सोलोन वरचे कश्टा दुखांत आमच्या बगलेक रावचो वत्तो देव आमच्या मुखार आसा. ताणें जायतें बरेंपण केलां ताका आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती आमी गावया ताका आमी परत आनी परत आमच्या काळजांत हांव थँक्यू म्हणया आमच्या जिविताच्या पांयां तळा ह्या वखत आमी समर्पण करया मोगाच्या न्हू. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೇ ದೇವರು, ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೇ ದೇವರು, ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. Hallelujah, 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 येशू राजा. Hallelujah, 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 येशू राजा. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगळा जेसू आमच्या हरी एका कुटुंबाक खातीर तुका आज आमी अर्गां दिता तुका आमी दिन वाचता सोमया तुवें दादल्याक स्त्रियेक सांगात हाडलें तांचे मारिफात ह्या संवसारांत एक बरें कुटाम तुवें रचलें भुरग्या बळांनी तें सोबयलां सोमया ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता दिन वाचता फाटल्या सगळ्या वर्सांनी सुखा दुखान कश्टा आनवारांनी सांगात रावूंक हरी एका कडेन एकामेका पावोवंक एकामेकाचो मोग करूंक मानान गौरवान लेखून विश्वासपणान जिवंक ते कृपा दिलाय सोमया ह्या खातीर आज आमी तुका दिन वाचता सोमया तुका आमी अर्गां दिता सोमया ह्या घडये तुज्या पांयां तळा समर्पण करता हरी एक कुटाम आपोर सोमया आशीर्वादीत जावन सोमया तुज्या कृपेन बस सोमया तुज्या सत्तेन बस सोमया हरी एक आशीर्वादां तुजी देवय सोमया तुजी हरी एका कुटुंबाक तुज्या मोगान सांबाळ सोमया तुका जावं मान आनी वकळा तुका जावं आराधना आनी स्तुती तुका जावं नामान सोमया जेजू आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल भवनांनी बहिणीनो आतां सो पाप सैब परत आनी परत मस्त बडी कुटुंबाक उद्देशन उलयतना ताणें म्हणचें उतरां देर इज नो परफेक्ट फॅमिली इन दीस वर्ल्ड एक संपूर्ण कुटुंब ह्या संवसारांत ना
एक संपूर्ण दादलो, एक संपूर्ण स्त्री, एक संपूर्ण घोव, एक संपूर्ण बायल, एक संपूर्ण आवय बापूय, एक संपूर्ण भुरगीं वा एक संपूर्ण सासूमाय वा मांव कोणी ना, सगळ्यांत अस्कत गाय आसा, उणेपण आसा. पूण आमी कुटुंबांत कॉम्प्लिमेंट करचे म्हणटात. एकामेकाक आमी पुराक जावन जियोवचे आनी कितें उणें आसा एकल्या तें आनी एकल्यान भरती करून दिवचें आनी आमचें कुटुंब आमी सोबीत करचें, सुंदर करचें मोगाचें न्हय. हें हर एका कुटुंबांत घडा जाय आनी हर एका कुटुंबांत घडता हें घडा जाय. एकामेकाक आमी संपूर्ण करचें. ताका पापसाहेब ಎಂತ म्हणटा परतून आनी परतून. आनी ह्या फावटी पापसाहेब उलयतना परतून मुंदरसून म्हणालो, खंयच्याय कुटुंबांत दूख नातलें, बेजाराय नातलें, समस्या नातलें, सोडून घडये नातलें, हें खंयचेय कुटुंब ना ह्या संवसारांत. हर एका कुटुंबांत इल्लेशें सोडून करता, इल्लेशें मिसअंडरस्टँडींग जावंक बरो, इल्ले कश्ट आसात, हें हर एका कुटुंबाचो वांटो, हर एका कुटुंबांत हें घडता म्हणटा. आनी ह्या हर एका कुटुंबांत पूण मोगाल भवन आनी भयणीनो, हें घडल्या वेळार आमचें बळ आमची सकत जावन आसा वस्तू जेजू क्रिस्त ताचेर पातयेनी ताचे कडेन मागचें. आमच्या भावान येदोळ जायत्यो संगती, दादल्याचें डायमेन्शन, स्त्रियेचें आसचें डायमेन्शन ह्या विशयान आमचे लागीं उलयलो. सभा संगती प्रत्येक जण मागणें, देवास्पन, देवाची कृपा जर तर आमच्या कुटुंबांत वालता जाल्यार आमच्या कुटुंबांत कितेंच उणेपण ना मोगाचें न्हू. आमचें कुटुंब तें संतोश बरी जाता, तें नंदन जाता म्हणल्यार कांयच आमकां दुबाव ना. तेदेखून तो किर्तन 131 अशें म्हणटा, सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गर्व ना, हंकारान हांव म्हजी नदर विसारिना. आवयच्या उस्क्यार आसलेल्या ल्हाना भुरग्या भाशेन हांवें म्हजो आत्मो थंड आनी शांत करून दवरला. ल्हाना भुरग्या भासान आसा म्हजो आत्मो म्हजे भितर. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, इस्रायला आतां आनी सदांच घाल. देखून आमच्या कुटुंबांत आमी जियेतना हंकार, गर्व, ओडपण न्ही. आनी त्या ओडपणान आमी जियेलें जाल्यार आमचें कुटुंब बेसा वांटे जाता. पूण आमी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून आमच्या कुटुंबांत एकामेका ते मोगान एकवटान जियेतना आमचें कुटुंब नंदन जाता, आमचें कुटुंब पवित्र जाता. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, परत एक घडी आमचे दोळे आमी दांपिया. आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर एक घडी आमी दवरया. नव्या वर्साक पांय आमी तेंकला आसता. आमचें कुटुंब ह्या घडये सोमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. मोगाचें आज विशेश तरान आमचें कुटुंब सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया. कुटुंबांतल्या हर एका सांद्याक नांवान आमी मोती काडया. सोमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. आमच्या कुटुंबांत कितें उणेपण आसा प्रत्येक जावन तेंय सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया. आमच्या कुटुंबांत आसलें बरेपण तेंय मोती काडया. त्या खातीर सोमयाक आज आमी अर्घ दिवया, तसो उपकार आमी आटोवया. आनी आमच्या भुरग्या बाळांक, आमच्या युवजनांक, आमच्या मलगड्यांक, आमच्या प्रायवंतांक, आमच्या पिडेस्त भाव भयणीक सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया. गांवांत आसलेल्या भावणांक, परगांवांत आसलेल्या भावणां सोय आमी उडास करया. मोगाचें न्हू, कोणायकी सोरचें नाका. सगळें आमचें कुटुंब, आमचे सगळे कुटुंब, आमच्या कुटुंबांतल्या सक्कड सांद्यांक सोमयाच्या पांयांतळान ह्या घडये आमचें कुटुंब सोमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, ह्या नव्या वर्सा सोमी आमच्या कुटुंबाचेर दाळाल आशिर्वाद वचून दी. आमचें कुटुंब पवित्र करून दी. आमचें कुटुंब भाग्यवंत करून दी. आमचें कुटुंब एकवटीत करून दी. दादल्यान स्त्रियेन एकामेकाचो मोग करून मानान विश्वासपणान जियोन लग्न जिविताचो तो बांद मोरा पर्यंत सांबाळूंक सोमी कुरपेन तांकां भरोवन दी. भुरग्यांनी वडिलांक विधेयी जावन खालतेपणान तांचें जिवीत जियोन तें कुटुंब पवित्र करून वावरूं तांच्या मतीक उसवाड भलायकी सोमी तांकां दिवं दी म्हणून मागया. भुरग्या बाळांनी तांच्या वडिलांक विधेयी जावन तांची शिकाप शिकोवन एक बरो व्यक्ती जावन तांचे व्यक्तित्व रुपीत करून मुखार येवचे खातीर त्या भुरग्यां खातीर मागया. त्या प्रायवंतांनी पिडेस्तांनी तांची पिडा शिडा सोसूंक सोंसणीकायेन सोडून कोणायकी दुरसां नासतना, पुरपोर नासतना, देवाचेर विश्वासानी नासतना बदलाक सोंसणीकायेन सोंसच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया. मोगाचें न्हू, आमचें कुटुंब सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया. प्रत्येक जण आमच्या मतीक खंयचेय कुटुंब वांटे पांटे जाल्ले, खंयचेय कुटुंब समस्या नासले मतीक येता जाल्यार आज विशेश तरान त्या कुटुंबाक सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया. मोगाचें न्हू, तसल्या कुटुंबाक सोमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. ह्या नव्या वर्सा तांच्या कुटुंबांनी कितें उणें पडलां सोमी भरती करून दिवन दी, आजाप करून दी, अद्भुत करून दी.
तांचो मोग आनी वाडोवन दी सोडोवन दी आनी ती कुटुंबां पवित्र जावन दीत म्हणून आज ह्या घडी आमी मागया मोगाचें न्हू त्याच सोमयाचे मनीस जाल्लो देव जेजू कुटुंबांत आसा हर एका कुटुंबांत जी येता तर त्या सोमया कडेन आमी मागया हर एक कुटुंब ताच्या कुरपेक ताच्या ससायक आमी समर्पण करया हर एका कुटुंबाचे मस्तक तो आनी हर एका कुटुंबाक अभिषेक करून दिवन ह्या घडी आमी मागया मोगाचें न्हू सक्कड आमी दिंबेर पडया सक्कड आमी दिंबेर पडया आमचे दोन्ही हात भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू थंय ह्या घडी आमी उबान धरया मोगाचें न्हू आनी विशेष तरान इल्ले कस तरी ह्या आमच्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक जावन आनी हर एक कुटुंब आमच्या मंगळूर दिएसीजेंतले आमच्या बिरगजेंतले हर एक कुटुंब सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया मोगाचें न्हू हर एका कुटुंबा खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू विशेष तरान ह्या घडये मागया प्रत्येक जावन कश्टांत आसल्या समस्यांक वळख जाल्ल्या त्या कुटुंबाक सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया मोगाचें न्हू आनी त्या कुटुंबांत सोमयाच्या जल्माचो संतोश भोगून दीत सोमयाचे येणे तांकां एकवटीत करून दी उणें पडलें भरती करून दिवन दी म्हणून आज आमी ह्या विशेष तरान ह्या कुटुंबा खातीर मागया मोगाचें न्हू खालस जावन मागया मोगाचें न्हू कितें सगळें मागोवंक आशेतात त्या खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू मस्त काजारी जोड्या मदें तरण्या काजारी जोड्या मदें जायत्यो संगती उणें पडल्यात तांचो संबंध बरो ना कश्ट जातात एकामेकाक सांगातात जीव तसल्या जोड्यांक सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया मोगाचें न्हू तांचे खातीर विशेष तरान मागया आज आनी ह्या दिसांनी लग्न बेसान एकवटच्या त्या सक्कड जोड्यांक सोमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया मोगाचें न्हू तांचे खातीर आमी विशेष तरान मागया मोगाचें न्हू तांणी दिल्ली ती भास मोऱ्या पर्यंत सांबाळच्याक उरोवन घेवच्याक आनी तो बांद तांणी जियोवच्या खातीर सोमयान तांकां आशिर्वादीत करच्या खातीर मागया मोगाचें न्हू मागया काल जावन मागया प्रमाणीकपणान मागया कितें सगळें ह्या जोड्यां खातीर कुटुंबा खातीर मागोवंक आशेता आमी मागया मोगाचें न्हू ह्या घडी आमी पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया सर्वरांनो ना प्रीत सभेक म्हज्या कुटुंबांतल्या हर एका सान्या स्वामी मोग करूंक जाय त्या देखून पवित्र आत्म्या ये म्हजें काळीज जेजूच्या काळजा सारकें खालतें बोळें कर हर एका कुटुंबाच्या दादल्याचें हर एका कुटुंबाच्या स्त्रियेचें हर एका कुटुंबाच्या वडिलांचें भुरग्यां बाळांचें काळजा तुज्या काळजा सारकीं कर एकामेकांत आनी मोग करूंक आसा एकामेकांक मानान लेखूंक आसा आनी विश्वासपणान त्या कुटुंबान जियोंक आसा त्या देखून सर्वरನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿರಿ हर एका दादल्या स्त्रियेची खालसा मना भुरग्या बाळांची कुटुंबातल्या सान्याची अभिषेक करते खालसा ती खालती कर बोळी कर हंकार गर्व तो पयस कर एकामेका मोगान जियोंक बोगसून सोड दडकन जियोंक त्या खालसांक मोवाळ कर ती काटोर खालसा मोव कर सोमया म्हणून त्या सोमया कडेन आमी मागया पवित्र आत्म्याक वचच्या पवित्र आत्म्याक धाडच्याक आनी हर एका कुटुंबाक अभिषेक करच्या खातीर ह्या घडी आमी विशेष तरान मागया मोगाचें न्हू आमचे दोन्ही हात सोमयात आमी उबान धरल्यात आसता त्या सोमयेची कोरपा सकत हर एका कुटुंबाक ह्या घडये वालच्या खातीर आमी विशेष तरान मागया मोगाचें न्हू हर एक कुटुंब सोमयेच्या पांयांतळ आमी हाडया कितें मागोवंक आशेतात काल जावन कितें मागोवंक आशेतात मागा मोगाचें न्हू मागा हर एक कुटुंब पवित्रतें हर एक कुटुंब देवाचें योजन देवान घडलेलें देवाक तें मोगाचें न्हू हर एक कुटुंब आमची कुटुंबां उराजे आमची कुटुंबां बरी जायजे ह्या खातीर आमी विशेष तरान हर एका कुटुंब आमच्या दिएसीजेंतल्या हर एका कुटुंबाक सोमयेच्या पांयांतळ आमी समर्पण ह्या घडये मागया मोगाचें तांच्या कश्टा वेळार तो सोमी तांच्या बगलेक रावोवन दी तांच्या दुर्बळकाय वेळार समस्या वेळार पिडेशिड्या वेळार सोमी रावोवन दी धैर्य दिवन दी उत्तेजन दिवन दी बरेपण तांकां दिवन दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया मोगाचें न्हू Come Holy Spirit. Come Holy Spirit. Come Holy Spirit. Anoint our families. सोमया धार तुझ्या आत्म्याक ओत सोमया आत्म्याक तुझ्या हर एका कुटुंबाचेर धार सोमया तुझ्या आत्म्याक अभिषेक सोमया हर एका दादल्याक हर एका स्त्रियेक भुरग्या बाळांक आवय बापांक आपणूक धार तुझ्या आत्म्याक सोमया हर एका कुटुंबाक तुझ्या आत्म्यान पवित्र आत्म्यान अभिषेक सोमया हो सोमया त्या दादल्या स्त्रियेंची खालसा मना ती मोग सोमया कठोर काळजा मोवाळ कर सोमया मोग नाटलेल्या काळजांनी मोग भर सोमया खंयसर एकामेका गौरवना त्या कुटुंबांनी गौरवान बस सोमया खंयसर प्रामाणिकपण विश्वासपण ना सोमया विश्वासपणाची कृपा दी सोमया तांचे उणेपण वळखूंक समजूंक एकामेका बगसूंक कृपा दी सोमया जीसस come Jesus, pour out your spirit, Lord.
Pour out your spirit, Lord. Pour out, anoint, touch, Lord. Touch each and every family through your spirit, Lord. Anoint each and every family through your spirit. Holy Spirit, come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Touch every family, every member of the family. Touch, Holy Spirit. Anoint, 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 Holy Spirit. दार तुझ्या आत्म्याक सोम्या, अभिषेक सोम्या, अभिषेक सोम्या, हरी एक कुटुंबाक अभिषेक सोम्या, आपोर सोम्या, हरी एक कुटुंब आपोर सोम्या, तुझ्या कृपेन बसोम्या, तुझ्या सत्तेन बसोम्या. Anoint Lord Jesus, anoint Lord Jesus, through your spirit anoint Lord Jesus. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit. Touch Lord, touch Lord, touch Lord, heal Lord, heal through your spirit, Lord. Heal Jesus, Jesus heal, heal all the families. Touch Lord, pour out your spirit, Lord. Come Holy Spirit, come Holy Spirit. Anoint, anoint each and every family. Touch Lord, touch Lord Jesus, touch Lord. Anoint, anoint. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify your name, Lord Jesus. Thank you, Lord, for your spirit. Thank you, Lord. Thank you, Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल भावन आनी बहिणीनो सुमयाचे आशीर्वाद आमी सोडूंक वेता परत आमी दिंबियर आसल्या कडेन आमची कुटुंबां हरी एक कुटुंबां परत समर्पण करतना आमची मंगळूरची DSC सुमयाच्या पांयां तळाडया आमच्या गवळी बापांक आमच्या याजकांक आमच्या धर्मीक भाव भयणी हरी एकल्याकी सुमयाच्या पांयां तळा आमी हाडया मोगाचेनो हे नव्या वर्सा हर एकल्याकी सोमी आशीर्वादित करून दी प्रत्येक जण आमची मंगळूरची DSC आशीर्वादित करून दी आमकां हर एकल्याकी या सगळ्या वर्सा सकड वायटा विघ्ना अवघडांतले पिडेशिड्यांतले समस्यांतले विविध कश्टांच्या सन्निवेशांतले सोमी राखून दी आणि त्या वेळा जोगते निर्धार घेवंक आमच्या वडिलांक आमकां हर एकल्याकी सोमी उजवाड दिवन दी ताचे कृपेन भरून दी म्हणून एक घडी भर आमी मागया आमच्या DSC खातीर मागया आमच्या देशा खातीर आमच्या राज्या खातीर आमी मागया मोगाचेनो आमच्या अधिकाऱ्यां खातीर अधिकारार आसलेल्यां खातीर मागया तांच्या मतीक उजवाड तांच्या तबेन दिल्ल्या लोकांची निस्वार्थपणी सेवा करूंक तांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक संविधानाची हक्कां उखलून दवरूंक तसली जानवाय उजवाड मोतीक तांकां दिवचे खातीर तांचे खातीर मागया मोगाचेनो आमच्या मंगळूर शहरांतल्या आमच्या अधिकाऱ्यां खातीर आमच्या मंगळूरच्या प्रथम प्रजे आमच्या मेयराक ताच्या सांगाता वावर करतल्यांक आमच्या मंगळूर शहरान वावर करतल्या जावं बरो DC SP आनी तांच्या सांगाता वावर करतल्या हर एकल्यांगे आज तांकां हांगासर सांगाता आपयलां तांचो एकवट आज हांगासर जावचो आसा तांणी आमच्या कश्टा वेळार समस्या वेळार आमकां सांगात दिवंक आदार दिवंक तांच्या मनाक उजवाड दिवंक आयचें कार्य सगळें बऱ्यान जावच्या खातीर सोमी आशिर्वादीत करून दी म्हणून आमी विशेश तरान मागया मोगाचेनो अधिकारार आसलेल्या सगळ्यां खातीर आमी मागया कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा म्हणून बघता तांचे खातीर प्रत्येक जावन आमच्या स्थळीय पवित्र सभे विरोध उलयतल्या विरोध पवित्र सभेचे सांदे जावन पवित्र सभे विरोध चलतल्या खातीर विरोध भवर्त पाळीनातल्या तांच्या हर एकल्यांक मती उजवाड मेळच्या ह्या नव्या वर्सा भवर्तान थीर जावं भवर्तान वाडोवंक सोमी तांकां उजवाड दिवन दी कृपा दिवन दी म्हणून तांचे खातीर आमी विशेश तरान मागया मोगाचेनो कोणा खातीर मागोवंक जाय कितें मागोवंक जाय एक घडी आमी मौनपणी मागया त्या नंतर सोमयाचे आशिर्वाद जोडूंक आमी आमकां तयार करया गावया आमी गीत येद्या वडा साक्रामेंता Sacramenta Sustanaman Kuruya Urvirya Rupa Bhutla Navyoriti Adaya Salvonicha Askatvisya Power Kacha Poviga
ससना ससना एकाच ताळ्यात हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिटा समासामी नावार्ता प्रार्थुया सरपदवेदरा ससनाच्या देवा 2021 वर्स तुवें आमकां दिल्लें ह्या सगळ्या वर्सां आमचे संगी आसून आमच्या सुखादुखान पिडेशिरेन कश्ट आनवरांनी आमच्या बगलेक रावून आमकां तुवें राखलाय सांबाळलाय आमची जतन घेतलाय ह्या खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता तुका आमी दिन वाचता मुखल्या नव्या वर्सा पांय तेंक लासता आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक तुज्या पांयां तळ आमी समर्पण करता आमकां हर एक लागीं आशिर्वादीत कर ह्या सगळ्या वर्सां आमची जतन कर आमचे जिवीत चलोवन व्हर आनी त्या मारिफात ह्या सगळ्या वर्सां आमी तुका अनुभव करून चड तिनी चड तुका साक्षी जावं जियोंक आमकां तुजो आदार दी जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन